मोगळा सोम्या वो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता ह्या माध्यमांत आनी आमच्या हर एकल्या कडेन सांगाता तुजें प्रेझन्स बगूंक पवित्रत्म्यांतून फावो कर. आमचे मागणे आनी आशा जावन आसा तुवें आमचे थंय आनी आमचे मुखांतर आमच्या ध्याना मुखांतर तुवें काम करचें तें पळोवंक आमकां जाय. तुका महिमा आमचे थंय जावं दी, तुजें काम आमचे थंय जावं दी, तुजे उतार जीव हाडून दी सोम्या. तुज्या उतरां मरिफात भावार्थ उत्पन्न जावं दी आनी त्या भावार्था मरिफात तुका काम करूंक एक वातावरण सृश्टी जावं दी आमच्या मदें, आमच्या जिवितांत, आमच्या ह्या एकतरांत सोम्या. आनी तुका महिमा जावं आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ह्या वेळाचेर मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके, सो आमी भावार्थाच्या डिक्लरेशन ऑफ फेथ, भावार्थाच्या परगट उसारणे विशयांत आमचे स्टडी जावन आसा. आनी आयच्या दिसाय हांव मागणें करनासलो आनी आमकां जस्ट एक स्टडी नाका आमकां. ओके, आमी मस्त पटी स्टडी करता. आमी आयतार दिसाय थोडे पटी संदेश आमी दिता आसतनाय आमी तातूंत मस्त मेहनत घालता आनी आशेता आनी जाणवाय ते देवाच्या उतराची आनी देवाच्या संबंदीन जाणवाय हाडूंक आमचे प्रयत्न आमी करता. पूण देवाचें काम थंयसर जावंक आमी आस्पद ह्या अवकाश करून दिनातल्यार तें सक्कड पुरा इट इज युजलेस, निर्फळ जाता. देखून आमी तें फळ हाडचे खातीर आमचें समर्पण, आमचें मागणें आमी राखून रावचें सोम्या मुखार. आनी त्या दाळा तयाराय करनासतना सोम्याक काम करूंक सुलभ जाता. देखून हे एक स्टडी तशें जावं दी म्हणून म्हजी आशा जावन आसा. सो भावार्थ काम करचो भावार्थ त्या विशयान मग ते डिक्लरेशन ऑफ फेथ तें कंटिन्यू करून हांव आसा. येवच्या आयतारा दिसी म्हाका ते संदेश दिवंक पडला देवाची खुशी म्हणून हांव पातयेता येता. आनी कितें हांव हांगासर उलयतें आसा तें संडे खातीर म्हणून एक तयारेंत हांव आसलो. पूण कशें देव चलयता तें हांगात हांव मुखार सुनोवंक देव कुमक करूं दी हेंच म्हजें मागणें जावन आसा. सो फेथ दॅट वर्क्स आनी डिक्लेरेशन ऑफ फेथ तें आमच्या भावार्थाची ती परगट उसारणी आमी कित्याक करची म्हणलें आमी आदल्या बायबल स्टडींत आमी मुख्य जावन आमी पळयलें. कित्याक आनी आयताराच्या दिसाय ध्यान करता आसतना ताच्या पयलींच्या फावटी ध्यान करता आसतना उतार आमचे तावन काडून तो व्हरोंक प्रयत्न करता. तो आमकां झुजोंक आसा, एक झूज आसा आनी त्या झुजा मरिफात आमचेर आयिल्ल्या प्रवादना मरिफात आमकां देवान दिल्ल्या उतरां मरिफात उतार आमी घेवच्या मरिफात ते मनशाचें उतार न्ही बगार देवाचें उतार आनी देवाचो सर गूण, देवाचो कॅरेक्टर ताका बॅकींग करते आसा. ताच्या फाटल्यान रावण तो आसा देवाचें उतार. आनी देवाच्या उतरा विशयांत किर्तनकार अशें सांगता तुजें उतार तुज्या नांवाच्या की वयर तुवें दवरलाय म्हूण समज. ओके, सो यू हॅव एक्झॉल्टेड युअर वर्ड अबाव युअर नेम म्हूण सांगता. म्हळ्यार ताचें नांव आनी ताचें उतार तें सांगता तें आसा तें म्हत्वाचें जावन आसा आनी तें काम करता म्हणलें दाखोवन दिवचे खातीर. इन अदर वर्ड्स ताचें सगळें कॅरेक्टर त्या उतरा फाटल्यान आसा आनी देखून ताचें कॅरेक्टर तें बॅकींग करता तें उडास आमी दवरचें जावन आसा. सर भावार्थाची परगटणी म्हणटा आसतना जर थंयसर भावार्थ ना परगटणी ती व्यर्थ जावन आसा, इट इज युजलेस. ओके, सो भावार्थाची ती परगटणी म्हणटा आसतना थंय भावार्थ ना जाल्यार परगटणी आमी म्हळ्यार तें गिळीबाय पाटा करन आमी म्हणलें तें जाता म्हणलें तसलें एक चिंताप आसा. तें चिंताप देवाच्या उतरांत हांव तें भोव पयस तें जावन आसा. तें म्हणले वरवीं कांय जायना, भावार्थान म्हणले वरवीं तें जाता. जिणी समर्पण दिल्ले वरवीं दिवन आमी भावार्थाची परगटणी ती करता आसतना थंयसर जाता. ओके, विधेयपणाच्या संबंध दवरलेल्या त्या एका जिवितांत हांव तें भावार्थाचें उसारणें येता आसतना थंयसर काम जाता. ओके, सर आमकां चड आनी चड आमची आशा एकच जावन आसा आमचें थंय देवाचें उतार चड आनी चड काम करचें तें. आनी आमी उलयता आसतना थंयसर भावार्थान आमी उलयता आसतना देवान थंयसर ताच्या आत्म्या मुखांतर काम करचें तें पळोवंक आमकां जाय. तर काम करचो भावार्थ, आयकल्लें नीज करचो भावार्थ आमी तो आमचे थंय तो पळोवंक मेळोन दी चड. सो हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 11 अध्याय
ते 1 वचन हांव वाचतां आनी तातूंत आसल्ल्यो थोड्यो संगती आमी ध्यान करया. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र, हिब्रूज चॅप्टर 11 1 तावन 6 वचन म्हण आसत. सो इंग्लिशान ते सांगता, नाव फेथ इज द सबस्टन्स. ओके, भावार्थ आतां, भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसा त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनात त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री. भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवल्ले. देवान आपल्या उतरां वरवीं पृथ्वी रचली, नातल्ली थंय पृथ्वी रचली, ताणें उलोवन ती पृथ्वी रचली. ओके, आनी आमकां दिश्टी पडटा तें सगळें दिश्टी पडनातल्या तावन नातल्ल्या तावन उपजलां म्हणलें सत भावार्था वरवींच आमी समजता. ओके, सो सीदा 6व्या वचनाक हांव वता, मदलें तें सोडून. तरी पूण भावार्था विणें कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना, कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्याक डिलिजंटली म्हणलें तें मिस्सलां हांगासर, दे दॅट सीक हिम, डिलिजंटली सीक हिम, तांकां तो ही वील रिवॉर्ड देम, तांकां तो प्रतिफळ दिता. कोणाक? सगळ्या काळजान, सर्व सक्तेन ताका जी कोण सोदतात, सगळ्या भावार्थान, सगळ्या त्या अत्रेगान ताका सोदतात, तांकां तो प्रतिफळ दिता, इनाम दिता, प्रतिफळ दिता म्हणून पातये जाय. सो ओके, सो ते पातयांनी कितली गरज, आनी पातयांनी म्हणटा आसतना ती आतां, कालची न्ही, काल न्ही, आज म्हज्या ह्या गरजेच्या वेळाचेर, आज ह्या ऐन वेळा देवाचेर हांवें पातयेनी दवरस. सो देखून आमी आमच्या सन्निवेशांत देवाचेर आमचे दीस दवरचे, आमचे काळीज देवाचेर आमी दवरचें तें जावन आसा. आनी देवान कितें सक्कट सांगलें ताचे गूण नियाळन आमी तो भावार्थ ताचेर दवरचो, ताच्या उतराचेर, ताच्या गुणांचेर तो कितें जावन आसा, ताणें कितें सांगलां, आनी तो मनीस न्ही, आनी ताणें सांगिल्लें तो करता, हें सक्कड आमी उडास दवरी जाय. आनी हें आमी कितें सर सांगता तें आमी भावार्थान ह्या वेळाचेर आमी घेवया. ओके, इट इज नॉट एन एम्प्टी एटमॉस्फियर. आयताराच्या दिसा मात्र न्ही, मिरेकल्स हॅपन वेन वी रेस्पॉन्ड टू गॉड बाय फेथ. खंयच्याय आमी बसल्या जाग्याचेर आमी भावार्थान देवाक आमी पळयत आसतना, आपडटा आसतना थंयसर आमी अवकाश रचून दिता देवान काम करचे खातीर. देवान हांगासर हें बायबल स्टडी जाता आसतना आमकां कोणायके आपडयेत, आमची गरज ताणें दिवयेत, आमकां ताणें गूण करयेत, तें आमी समज जाय. ओके, सो देखून जें कितें उतार येता तें आमी घेवया आनी आमच्या मागण्यांत आमी आमचें काळीज तयार करून आमी ताका पळोवया. तो देव आमचो, तो आमकां प्रतिफळ दिवचो. भावार्था भायर ताका आमी मेसोवंक साध्य जायना, भावार्था वरवीं ताका आमी मेसवता. ओके, सो तें आमी उडास दवरया आनी एक्सपेक्ट करया. आमी आयकत आसतनाच हें उतार तुमी आयकत आसतनाच तें खरें जालें. जेजून म्हळें आयच्या दिसा हें उतार तुमी आयकत आसतनाच तें खरें जालें. देखून तें भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार आयच्या दिसा तें उतार तूं आयकत आसतना तें तुका खरें जावचें तुज्या भावार्था प्रमाणे. जेजून कितले जाणांक म्हणलें आमकां उडास हाडयेत, तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका सांग. हांव तुका गूण करता म्हणना हांव खुशी व्हरता. ऑफकोर्स तें पुरा सक्कड तें आसा, आमी जाणा गूण करचें ताणें, पूण तो कितें सांगता? तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं. आनी हांव सांगता जेजूच्या नांवान आज हांव हांगासर सांगता, परगट सांगता, हांव तुमकां सांगता, कोणाक आयकतेल्यांक भावार्थ आसल्ल्यांक तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं, तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका गूण जावं. आयच्या दिसा हें उतार तुका येता आसतना तें खरें जालें. जेजून थंयसर म्हळें भावार्थ थंयसर ताचे थंय आसलो,
पूण भावार्थ आयकत जाल्यार थंय आसलो जाल्यार थंयसर मस्त अजापान जाती आसलें. कुड्डे आयकोंक शकते आसले, मोने आसले उलोवंक शकते आसले. गायल्ल्या काळजांक थंयसर थंय गूण जातें आसलें. आनी देवाचें उतार तें येता आसतना देवाची सगळी सकत, देवाची सगळी ते सामर्थ्य, देवाचो तो अधिकार रस्सो, जीव दिवचो, बदलूचो, गूण करचो, सुटका दिवचो, आसा करचो, वदकसून दिवचो, अजाप करचो, वाट उगडचो, तो अधिकार त्या उतरा फाटल्यान आसा. देखून तस्सो देव हांगासर ह्या माध्यमाचेर आमी बावार्थान ताका पळयत आसतना, मागण्यांत ताका आमी आमची दीस ताचेर दवरत आसतना, काळजान तावन आमचे थंय अत्रेग आसून ताका आमी पळयत आसतना देव गूण करता. तसो तो गूण तो जावन आसा. सो देखून आमकां ताणें तो दिल्लो भावार्थ रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 3ऱ्या वचनांत आमी तें पळयता. आमकां हर एकल्याक एक प्रमाण ताणें एक भावार्थ दिला, एक मेजर ऑफ फेथ ताणें तो दिला. तो आमचे थंय काम करच्याक आमी अवकाश कर्ण दी जाय, आमी रसून दी जाय, आमी तें सोदी जाय. आनी आमचो भावार्थ तो व्हड जाय आसल्याच्याक तो व्हड जाय. आनी सो आयची स्टडी देखून ती हांवें ताका हांवें एक टायटल दिवचें जाल्यार काम करचो भावार्थ. भावार्थ आसा म्हूण तो काम करनातल्यार तें कांय फायदो ना. भावार्थ आसल्यार तो दिसून येवं जाय. म्हज्या एक्शना मुखांतर, म्हज्या उतरां मरिफात, म्हज्या आराधना मुखांतर, म्हज्या सांगणे मरिफात, म्हजें तें पॉस्चर तें आसचें, म्हजें धैर्य तो भावार्थ दाखोवन दिता. भावार्थ आसा गी ना गी म्हूण सांगता. सो देखून तसलो एक भावार्थ. पूण म्हाका कांय भोगना म्हूण आमी थोडे फावटी म्हणटा. म्हाका कांय दिसना ताचेर. पूण त्या भोगपाचेर तें खंदून आसचें न्ही. देवाच्या गुणाचेर, देवाच्या त्या कॅरेक्टराचेर, ताच्या स्वभावाचेर तें खंदून आसचें. तो देव जावन आसा. भावार्थ पात येता तो देव जावन आसा. हांव देव न्ही, तो देव जावन आसा. देखून तो कितें करूंक शकता. ना दिसतें तावन दिसतें तो हाडूंक शकता. नातले कडेन तावन तो हाडूंक करता. तो पळयत आसतना क्रिएट करूंक शकता. दोळे नातले कडेन दोळे ताणें दिल्ले आसात. पांय मोटवे आसले, मुट्ट्यान गेल्ले ते सारके जावचे आसात. ताणें केलां. व्हिलचॅरांत तो उठयता, कॅन्सरान गूण करता. तो जावन आसा देव. तो बदलूंक ना म्हणटा देवाच्या उतार. देखून आज आमचे थंय तो भावार्थ, आमचे थंय तो भावार्थ नासतना देवाक मेसोंक जायना. तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं तो म्हणटा. आयच्या दिसा तुवें उतार आयकत आसतना तें खरें जालें म्हणसो देव तो बदलोंक ना. काल, आज, सदां काळ तो एकच जावन आसा. तर तें उतार ताचें उतार, जीव दिवचें उतार, सत उतार तें आमचे थंय काम करूंक आमी अवकाश करून दिल्यार मात्र तें काम करता. सबारांक ते उतार येता. पूण थोडी मात्र तें घेवंक शकतात. घेवंक शकतात. ती सकत थंयसर आसा, केदाळेय आसा, सत्यवंत तो आसा. पूण थोडी मात्र ताका आपडूंक शकतात. कित्याक म्हळ्यार ती भावार्थान तें पळोवंक शकतात. ती भावार्थान ती उलोवंक शकतात. ती राखून आसात म्हणटात त्या स्त्रिये बरी, रक्तस्रावाच्या स्त्रिये बरी. कितें तिणें म्हळें? शी सेड टू हरसेल्फ, इफ ओनली आय टच द हेम ऑफ हिज गार्मेंट आय शॅल बी मेड होल. जर हांव ताच्या वस्त्राचो गोंडो, तिणें तिकाच म्हळें म्हणटात देवाचे उतार. कोंकणीन तें मिस केलां. शी सेड टू हरसेल्फ, तिणें तिकाच म्हळें. दॅट इज द डिक्लरेशन ऑफ हर फेथ. तिणें तिकाच म्हळें, जर हांव ताच्या वस्त्राचो गोंडो हांव आपटना जाल्यार तर म्हाका गूण जाता. ओके. सो तिणें कितें केलें? तशेंच तिणें केलें. तिणें मुळें मात्र न्ही, तिणें तें केलें तें. फस्ट तिणें मुळें आनी उपरांत तिणें तें केलें. तर कोणाचें इनिशिएटीव कोणाचें? ओके. हें आमी सबार कडेन वाचता. पूण आज तें रेफरन्स मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्सेस 22 हें एक्झॅक्ट उतार आसा त्या भोंवतणीच्या हातूंत.
तो कोणाक नोट करचें जाल्यार नाल्यार मार्क चॅप्टर 5 तें आसा आमी सबार पोटी थंयसर गेले हांव सो देखून थंयसर वाचूंक हांव वचना. ताचे उपरांत मातेवाच्या वांजेलांत 15व्या अध्यायांत 28व्या वचनांत आमी कानान घालून स्त्रिये विशयांत वाचता. सो एक इम्पॉर्टंट पॉयंट सांगूंक हांव आशेतां. ती थंयसर येता. जेजू तिका गूण करूंक वेता की जेजून इनिशिएटीव काडिल्लो कोणें सुरवात कोणें केली म्हणलें तो एक पॉयंट हांगासर सांगूंक हांव आशेतां. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन सुरवात केली. जेजू सरशीन ती आयली. सो हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 6 ही हू कम्स टू गॉड देवा सरशीन ती आयली. जेजू तेणें वेतालो पूण ती ताचे सरशीन आयली. ओके कानान घालून स्त्री थंयसर आयली. तो मार्काच्या सुवार्थेंत 10व्या अध्यायांत ब्लायंड बार्तिमेयास तो कितें करता. जेजू ताचे सरशीन येना. जेजू तेण्यांतल्यान पाशार जाता. त्या वाटेन वेता म्हणटा आसतना तो कितें करता तो थंयच्यान बोबो घालता. सो ऑल द 3 हे 3 एग्जाम्पल्स हांवें कान गेल्यांत मस्तू आसा दुसरी पूण आयच्या स्टडी खातीर आरंभ करता आसतना 3 एग्जाम्पल्स ही हर एकली दे आर द पीपल हू टूक द इनिशिएटीव. देर इज ए गॉड हू हिल्स. एक गूण करचो देव आसा. एक काकुळटून तो देव आसा. गूण ताचो गूण स्वभाव तसलो पूण कोणें सुरवात केली त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रीन. शी वेंट अँड टच्ड हिम. शी टच्ड हिम बाय फेथ. तिणें ताका आपडलें. तिणें कन्फेशन केलें आनी तिणें ताका आपडलें. ताच्या पयलीं आमी वाचता तिणें ताचे विशांत जेजू विशांत तिणें आयकल्लें आनी आयकत आसतना तिणें अशें म्हळें. बार्तिमेयानी तशेंच तो तेणें वेता म्हणटा आसतना ताका आयकलें पूण ताच्या विशांत पयलें ताणें आयकल्लें. तो कितें करूंक शकता. कानान घालून स्त्री ताचे सरशीन कितें येता कित्याक म्हळ्यार तिणें आयकल्लें ताचे विशांत आनी ती तिकाच सांगून येता. ती म्हज्या दुवेक गूण जावचें पळोवंक हांव तें घेतल्या शिवाय हांव फाटीं वचना. शी टूक द इनिशिएटीव. जेजून तिका टेस्ट करतना तिका तेची परीक्षा करता आसतना ती दंडळ्ळी ना. तिणें एकच धरून ती रावली. कितें भावार्थाचें तें डिक्लरेशन. सोम्या म्हाका हांव सुणें म्हणटाय जाल्यार म्हज्या दुवेक सुणें म्हणटाय जाल्यार व्हड न्ही पूण म्हाका कितें जाय तें घेतल्या शिवाय हांव फाटीं वचना. भावार्थाची उसारली. भावार्थ आज फाल्यांक न्ही राखता. आज तो तांकां सगळ्यांक आज तें जालें. खंयच्या दिसा त्याच घडये तांणी तें सोदता आसतना तांणी तें आशेत आसतना तांणी तें मागता आसतना भावार्थान तें विचारता आसतना तांकां मेळ्ळें. केदाळा तांच्या त्या आयच्या दिसा तांच्या गरजेच्या दिसा. सो देखून आमी भावार्थान ताका पळोवचें. आमी चड आनी चड अशें करून जाल्यार आयतारा येताना जावं दी या हेरा वेळार जावं दी आमी म्हणून जाल्यार आमकांच त्या स्त्रियेन म्हणलें बरी आयच्या दिसा सोम्या आयच्या दिसा म्हजो दीस हो आयचो दीस तुजो हो दीस आतां भावार्थ म्हूण सांगता. देखून तुजेर म्हजो भरवोसो आज तुजें तावन घेवचे खातीर तें आमी म्हणूंक तयार आसा. सो तशें म्हणटा आसतना ताचे विशांत आमी ताचो गूण आमी मोतीन दवरता. ओके साम 34:8 आमी पळयता कसलो तो म्हूण सांगून साकून पळय सोमी कितलो बरो तर तो बरो सोमी आनी ताच्या बरेपणा विशांत. सो हर एक वाचूंक हांव वचना. कीर्तन 105वें वचन आमी पळयता. थंयसरी सांगता फॉर द लॉर्ड इज गूड अँड इज लव एंड्यूर्स फॉर एवर. म्हणलें तें परतून तो बरो. कित्याक स्तुते सांगता आमी भितर सरता कित्याक म्हळ्यार तो बरो. ओके साम 135 वर्स 3 तशेंच पळयता. साम 86 वर्स 5 आमी तेन्ना पळयता.
Psalm 145 वर्स 9 ಅಂತ आमी तेन्स पळयता. ओके, परतून रिपीट करता कोण नोट्स बरोवन काडूंक दिल्यार. कीर्तन 86 5वें वचन, कीर्तन 100 5वें वचन, कीर्तन 34 8वें वचन, कीर्तन 135 3रें वचन, कीर्तन 145 9वें वचन. ओके, मस्त आसात उरले स्क्रिप्चर्स 5 वचनां ती आमी पळयले. मातेवाच्या वांजलांत आमी पळयता तो सांगता मागा आनी तुमकां कितें सांगता ती. मातेव 7 अध्याय पळोवया आमी भावार्थान ताचे घेवच्या. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. थंय कितेंच दुबाव जेजू थंयसर उलयना, दुबाव तो हाडिना. निजाकी जो कोण मागता तो घेता. निजाकी म्हणटा तो, निजाकी जो कोण मागता तो घेता. सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. आयच्या दिसा ओके, हें उतार वाचता आसतना आमी सवयेच्या प्रमाणें पळोवचें नाका. जेजून म्हळें थंयसर सिनेगोगांत, आयच्या दिसा हें उतार तुमी आयकत आसतनाच तें खरें जालें. तर कितें सांगता, जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. आयचो दीस जावंक पुरो तुजो तुजें थंय भावार्थ, हें उतार भावार्थ हाडटा जाल्यार तर सोम्या कडेन सांग, सोम्या आयच्या दिसा तुजें उतार हांव घेता. हें म्हजें थंय नीज जावंक जाय, हें म्हज्या घरकारा थंय नीज जावंक जाय, हें म्हज्या पुता थंय नीज जावंक जाय, हें म्हज्या दुवे थंय नीज जावंक जाय, हें म्हज्या भावा थंय नीज जावंक जाय. कित्याक तुजे कडेन हांव मागता. तुमी खोटे जर 11वें वचन. ओके, तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तूं कितें विचारताय तें तो दिता म्हणलें थंयसर आमकां कळटा. तूं कितें विचारताय तें तो दिता. स्पेसिफीक, बी स्पेसिफीक इन युअर प्रेयर. हांव आंगडी वचोन सांगना, हांव वचोन म्हाका कितें पुणी दिया म्हण, म्हणजे लिस्ट म्हाका विसरलें, म्हाका कितें पुरो जाय म्हणून काले पुणी दी म्हणून सांगना. हांव वचोन स्पेसिफीक आंगडी घरा कडेन कितें विचारता तें म्हाका तो दिता. म्हाका गोड जाय जाल्यार गोड विचारता, तांदूळ जाय जाल्यार तांदूळ विचारता, मीठ जाय जाल्यार मीठ विचारता, साकर जाय जाल्यार साकर विचारता, कितें जाय दाळ जाय जाल्यार दाळ विचारता. कितें जाय तें स्पेसिफीक आमी तें विचारूंक जाय. बार्तिमेयान म्हळें, कितें तुका जाय म्हणटाना विचारतना, कितें हांवें करी जाय तुका? म्हाका दिश्ट जाय. आनी दिश्ट ताका लाभली. एलिशान विचारलो, दोडतो अभिशेक ताका मेळ्ळो. कोणें कितें विचारलें तें तांकां मेळ्ळें. अन्नान विचारलें पुताक एक पूत आनी तो ताका मेळ्ळो. सो स्पेसिफीक थिंग्स आमी देवा कडेन मागचें तें जावन आसा. ओके, सो विचारतना तें दिवचो देव. आनी तो सांगता देखून तुमी खोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. ओके, सो हांगासर एक इम्पॉर्टंट संगत आमकां समजता. हो भावार्थ, तो काम करचो भावार्थ जावचे खातीर आमी समजत जाल्ल्यो थोड्यो संगती आसात. आनी एक जावन आसा ती फेथ इज रिलेशनल. तो संबंदाचेर आसा, तुज्या वळखीचेर आसा, तुज्या जाणवायेचेर आसा. एका मनशाक तूं कितलें चड वळखताय, ताच्या गुणा विशयान चड जाण जाताय, ताका बरें करून तूं वळखताय, ताचे सांगता तुका एक संबंद आसा जाल्यार तूं कितलें लागशिल्यांत आसाय त्या दाडा तुका त्या व्यक्तीचो गूण समजता. आनी त्या व्यक्तीच्या गुणाचेर आनी तुज्या संबंदाचेर, तुज्या त्या वळखीचेर, त्या रिलेशनशिपाचेर तुका कळीत आसा, तूं जाणा आसाय, ताचेर भावार्थ दवरूंक साध्य घे म्हणलें. सो फेथ इज रिलेशनल. हांगाय आमी पळयलें कितें तो बाप म्हूण सांगता, ताचो गूण आमी समजल्या. अब्राहमा विशयान तो सांगता कितें, जाकोबाच्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 23व्या वचनांत आमी पळयता, एब्राहम माय फ्रेंड, द फ्रेंड ऑफ गॉड. अब्राहम ताचो इश्ट. इश्टाक भावार्थ आसा.
इश्टा खातीर कितेंय करूंक शकता तो. इश्टा खातीर तो पातयलो. इश्ट म्हणल्यार त्या एका रितीन देवान ताका दवरता आसतना कितलो एक ताचेर भावार्थ इश्टाचेर. म्हजो इश्ट म्हाका सोडून घाली सोना. म्हजो देव म्हजें इनाम म्हजो सोमी तो म्हाका सोडून घाली सोना. तसलो एक भावार्थ. सो रिलेशनशीप कशें रिलेशनशीप ताच्या सांगाता वेळ करशिल्ल्या ताका वळखूंक आमी कितलो वेळ करसिता. आमी प्रयत्न करता म्हज्या देवाक जाणा जावंक आराधनांत प्रकटण हाडूंक देवाच्या आत्म्या कडेन आमी मागता. देवा म्हाका जाणा जावंक जाय. तुका आनीकय चड जाणा जावंक जाय. कालचे वरनी चड म्हाका तुका जाणा जावंक जाय. म्हजो भावार्थ चडाचे जाल्यार तुका हांव चड जाणा जावंक शकता. तुजे सांगाता वेळ करसीत आसतना म्हाका तुका जाणा जावंक जाय. तुजें प्रकटण दी. म्हाका उगडापण दी. पवित्र आत्म्या म्हाका कळीत कर. म्हजे दोळे तूं उक्ते कर. भावार्थाचे दोळे आत्मीक दोळे तूं उक्ते कर. तुका जाणा जावं तुजो गूण जाणा जावं तुजी सकत जाणा जावं. एफएस घराक बरयल्या पत्रांत तेंच पावलाचें मागणें. ते दाडा तुजो भावार्थ सडते आसा सडटा. ताचो मोग ताचो गूण ताची काकूळट ते सक्कट जाणा आसना त्या दाडा ताचेर भावार्थ दवरूंक तुका सुलाभ जाता. तो भावार्थ त्या घडये रिलीज करूंक तुका सुलाभ जाता. ताणें सांगता आसतना हांव तुका गूण करचो देव जेहोवा राफा. हांव तुजो गूण करणार म्हूण सांगता आसतना तें उतार येता आसतना म्हाका तें धरूंक सुलाभ जाता. कित्याक हांव जाणा तो ताचें नांव कितें प्रगट केलां गी तेंच तो जावन आसा म्हूण सांगून आमी पळयता थंयसर त्या 4 जाणां इश्टांनी एका आरिगरा पिडेक हाडिल्लें. त्या आरिगराक कितलो भावार्थ आसलो आमकां कळीत ना. आसलो जव्येत पूण 4 जाणांक खंडीत भावार्थ आसलो. थोडे फावटी तुजो भावार्थ तुज्या घरकारा खातीर तुजो भावार्थ. थोडे फावटी तुज्या घरकाराचो भावार्थ. थोडे फावटी तुज्या पुता खातीर तुजो भावार्थ. थोडे फावटी तुज्या पुताचो भावार्थ. थोडे फावटी तुज्या दुयेचो भावार्थ. थोडे फावटी तुज्या दुये खातीर तुजो भावार्थ मागणें करता आसतना ताका सोम्याच्या हातांत ओपसून दिता आसतना ताका तूं सांबाळटाय. तूं ताका धरून दवरताय. तूं वायटांतले ताका राखताय. संवसारांतले ताका राखताय. सोम्या तुज्या हातांत हांवें दिल्लें तूं सांबाळचो देव जावन आसाय. विश्वासी देव. तुजो गूण तो हांव पातयतां तुगेर. हांव विश्वासतां. हांव पातयतां तूं म्हजो वांटो. हांव पातयतां तूं म्हजो गूण करना. हांव पातयतां तूं म्हज्या घरकाराचो गूण करणार. हांव पातयतां तूं म्हज्या पत्नीचो गूण करणार. तूं सांबाळणार बूद दिनार. हर एक पळोवचो देव. तुज्या दिसतान कितेंच तें लिपोन ना पळयताय देखून तुजेर म्हजो दवरता भावार्थ. सो फेथ इज रिलेशनल. वळखीचेर कितलें चड वळखताय कितले लागशिल्ल्या संबंदान तूं आसाय तितलो चड भावार्थ तुका दवरूंक साध्य जाता. देव तुका परकी जाला गी या देव तुका लागशिल्लो तूं जाणाय. परक्यां कडेन आमी चड वेळ करची ना. हांव परक्यां सांगता लागशिल्लें सांगता आमी चड वेळ करसूंक आशेता. लागशिल्ल्यांच्या लागसार आनीकी लागसार आसूंक तांचे सांगता उलोवंक तांचे सांगता वेळ करसूंक आमी आशेता. आमी मोग करतल्यांच्या जर देवा सांगता तसो इश्टगतीचो संबंद अब्राहमा बरी तसो जायत जाल्यार आमकां भावार्थान ताका लागीं सरोंक ताका उलो करूंक आमकां सुलाभ जातलें. दुसरी संगत आमी जाणा जाय. फेथ कम्स बाय हियरींग. थोड्यो संगती परत त्यो आमकां आयकूंक मेळटा. पवित्र आत्मा आयकूंक करता. कित्याक म्हाका गोत्त आसा म्हूण सांगूंक न्ही या ते रिपीट करचे कितले फावटी तेंकां आयकूनचें म्हूण सांगूंक न्ही. बगार हर एक फावटी उतार येता आसतना भावार्थ म्हणजे तें येता गी. फेथ कम्स बाय हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतरां मरिफात रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायांत 17व्या वचनांत सांगता फेथ कम्स बाय हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतार तें येता आसतना देवाचें उतार तूं आयकत आसतना तुका आयकूंक साध्य जाता. देवाचें उतार उलयता आसतना जर तूं थंयसर आसाय ताचे कडेन सांगताय देवा म्हाका आयच्या म्हज्या सिच्युएशनांत उलय.
काल आयकल्लें उतर तें न्ही, आयचें म्हाका जाय जाय. रिमा वर्ड म्हणटात. आनी एक उतार बरयल्लें उतार तें रिमा वर्ड जाता. तें ह्या वेळाचेर आयच्या दिसा हें उतार तुवें आयकत आसतना तें खरें जालें. आनी देवाचो तो एक टायम आसा, क्रोनोस टायम म्हणटात, आनी एक कायरोस टायम म्हणटात. तें आमकां ग्रीक या हें समजनात त्यार व्हडणें, पूण ताचो अर्थ इतलेंच. कायरोस म्हळ्यार ऐन वेळ, आतां भावार्थ म्हणटा आतां. सोम्या म्हजी गरज आतां ह्या वेळाचेर, आनी तुका हांव घट्ट धरता. म्हाका तुवें आशिर्वाद केल्या शिवाय, म्हाका तुवें आपडल्या करीत हांव तुका सोडना. त्या स्त्रियेन तिणें वचोन जेजूक आपडलें. जेजून तिका आपडलें न्ही, तिणें वचोन जेजूक आपडलें. मस्त पटी आमी आपडूंक आसा, आमी करूंक आसा. म्हाका चलो उडास आमी दवरया. जेजू बिरमोत पावसो देव. ताका मन जाल्यार तो आपडूं न्ही म्हाका. ताका मन जाल्यार सेवका कडेन म्हज्या विशयांत उलोवं दी, सेवक म्हजें नांव काडून दी. तशें राखून रावचें जाल्यार मस्त पटी तूं राखून उरतलोय. ती स्त्री थंयसर राखून रावली ना. तिका कळीत आसलें हो काकुळदार गूण करचो देव म्हूण सांगून. पूण ती कितें करता, ती वचून आपडटा. ती राखूंक ना. जेजू म्हजे सरशीन येवं दी, जेजू काकुळदार, जेजू देव, ताका गुत्तू ना हें म्हाका कशें आसात म्हूण. मस्त जाणांनी मनशां आमी आयकता. मस्त जाणां बसून थंयसर आसतात. तुजो भावार्थ एक्टिवेट युअर फेथ. तुजो भावार्थ जागय, उठय आनी वच आनी मॅट काड. मुखार वचोन तुजें तें मिराकल तूं घे. तुका अवकाश मेळटा आसतना, देव उलयता आसतना. हांव उलयतना देव कोणा कडेन, हांव उलयता आसतना म्हज्या मुखांतर देव कोणा कडेन उलयता हांव जाणा आसा. सो देखून तुजो भावार्थ एक्टिवेट कर. दवरून काडून कांय प्रयोजन ना. सो देखून भावार्थ उतरां मारिफात येता. उतार येता आसतना तें धरूंक आनी तें एक्टिवेट करूंक तुवें तयार आसा जाय. तुवें तें काम करी जाय. सो जबाबदारी तुजी जावन आसा. हेरांक सगळां मागणें करतात, तुजे पासून मागणें करतात, पूण भावार्थ एक्सरसायज करचो तुवें उठा जाय. तुवें आपली जाय वचोन, तुवें तो वस्त्राचो गुंडो आपली जाय. केदाळा तुका त्या प्रेजन्सान तूं आसाय. तूं केदाळा देव थंय उलयता. आयताराक मात राखून रावं नाका. हेरा वेळाचेर तशें जावंक साध्य आसा. हांगासर जावंक साध्य आसा. ह्या बायबल स्टडीच्या वेळाचेर, तुज्या घरांत मागण्या वेळाचेर जावयेत. देखून त्या वेळार तुवें चिंतलें बरी राखून रावं नाका. देव उलयत आसतना त्या उतराक धर आनी ताणें अजाप करूंक ताका तूं सोड. सो फेथ कम्स बाय हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. भावार्थ उतराचेर येता. उतर आयकत आसतना येता. एजेकिएल 37 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर कितें सांगता प्रवादी एजेकिएल. त्या एका सुकलेल्या हाडां मदें तो आसा. आनी देव ताका सांगता उलय तूं. स्पीक टू द बोन्स म्हणटा तो. उलय त्या सुकलेल्या हाडांक तूं उलय. प्रवाद कर तांचेर. तूं उलय. तूं कमांड कर म्हूण सांगता. आनी प्रवादी ताका विधेय जाता. आनी तो म्हणटा आयका तुमी सुकलेल्या हाडांनो. आनी ताच्या उपरांत तो उतार उलोवंक सुरू करता. एजेकिएल 37 तुमकां वाचयत मागीर जाय जाल्यार. तो सांगता आयका. हियर द वर्ड ऑफ द लॉर्ड. देवाचे उतार आयकत आसतना भावार्थ येता. आयकत आसतना तुमचेर मांस येता. तुमचेर हाडां ती घडसतात. तुमी एक सैम जावन उबे रावतात देवा खातीर. फकत आयकल्ले वरवीं न्ही, तें घेतिल्ले वरवीं. तें देवाचें उतार म्हण घेतिल्ले वरवीं. आनी ती सकत दिवच्या देवा तें पळोवन तें जाता. देखून आज आयकत आसतना कितें तुजें आनी म्हजें तें एक स्पंदन, रेस्पॉन्स, रिएक्शन कितें.
तिसरी संगत जावन आसा फेथ इज द सबस्टन्स म्हणटा. फेथ इज द सबस्टन्स म्हळ्यार तातूंत परतून सिंपल उतरांनी सांगचें जाल्यार स्पेसिफीक. तूं कितें मागताय तें तूं पळयताय, तें तुका कळीत आसा, तें कशें आसा, जें कशें दिसा जंय तें सारकें जाल्ल्या क्षण कशें आसा तें तूं पळयताय. तो तुजो भावार्थ तें पळयता, भावार्थ पळोवंक शकता. कितें जाय तें पळोवंक शकता, कितें मागता तें पळोवंक शकता, कितें आशेता तें पळोवंक शकता. देवाच्या आत्म्या मुखांत तें पळोवंक शकता. पॉल योंगीच्यो डेव्हिड योंगीच्यो म्हणटा नांव मागीर बदललें. ताच्या जिणेंत ताच्या टेस्टिमनींत तो सांगता. त्या दुबळेकायेन तो आसता आसतना ताची सेवा ती आरंभ जावच्या त्या स्थितीर आसतना, उणेपणान तो आसता आसतना ताका तो एका सायकला खातीर मागता, एक टेबल एक मेज खातीर मागता. आनी तें कसलें म्हणलें सगळें तो स्पश्ट तो मागता. आनी ताणें मागलें तें ताच्या गांवांत सावथ कोरियांत तें मेळचें तसलें न्हय तें, पूण तो मागता, तो भावार्थान मागता. आनी देव तें मागता आसतना देवाक पयलींच कळीत आसलें, देवाक कशें त्या वेळाचेर कितल्या तेंपान तें हे जंय म्हणलें कळीत आसलें. हर एक तो ताणें मागले प्रमाणे तो दिता. सलमान कितें विचारलें परतून स्पेसिफीक संगती विशयान उलयत आसतना फेथ इज द सबस्टन्स ऑफ थिंग्स होप फॉर. कितें तूं बरोवशेन राखताय गी, कितें तूं मागताय गी तें मेळ्ळें, ताचें एक टायटल डीड या ताचें तें अधिकार पत्र तें तुका डिलिव्हरी जावच्या पयलें तुका तुजें ऑर्डर तें येता म्हूण सांगून तें तुका कितें तें एक ऑर्डर इज एक्सेप्टेड म्हणलें बरें. तें तुवें हें करता आसतना तुवें भावार्थान तें विचारलें. सलमान विचारलें, सलमान कितें जाय तुका म्हणटा आसतना तो विचारता म्हाका जानवाय तूं दी. कितें ताका मेळ्ळी? जानवाय मेळ्ळी. जानवाय कुडसून देवान मस्तू दिलें. हर एकल्याचें तेंच. सो एलिशा विशयांत हांवें ऑलरेडी सांगलें. सो देखून तूं उंडो विचारता आसतना तुका उंडो मेळटा, मास्कली विचारतना मास्कली मेळटा. तूं कितें विचारताय तें तो दिता. तूं स्वस्थता विचारतना स्वस्थता मेळा जाय. देवा तुजो तो गूण, तूं गूण करतलो. तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण जाता, तुज्या गाया वरवीं म्हज्या भावाक गूण जाता, तुज्या गाया वरवीं म्हज्या घोवाक गूण जाता, म्हज्या पत्नीक गूण जाता. ते आमचो भावार्थ. सोम्या आमी उलयत आसतना तुज्या उतराचें ध्यान करता आसतना तूं रिलीज कर, तो भावार्थ रिलीज कर आनी स्वस्थता रिलीज कर. सोम्या आयच्या स्टाडींत तुजे ते आशिर्वाद तूं घाल, भावार्थ रिलीज कर हांगासर आनी उपरांत आयकत आसतना. देवा आमी तुजे कडेन तुका आमी पळयता, कित्याक तूं जावन आसाय स्वामी, तूं जावन आसाय गूण करचो स्वामी. तुजेर आमचो आमी विश्वास दवरता. फेथ डिमांड्स ओबिडियन्स. काम करचो भावार्थ ताका विधेयता थंयसर जायसै. विधेयता नासतना थंयसर काम जायना. ओके. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 11वो अध्याय परत थंयसर आमी एक वचन पळोवया. हांवें मस्तू कोट मात्र केल्यांत शिवाय तें वाचूंक आमी वचोना. भावार्था वरवीं तें अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आनी आपणाक 10 मेळचो आसलो त्या गांवाक वचोंक तो भायर सरलो. ताका ताचें इनहेरिटन्स पयलें मेळ्ळें की इंग्लिशांत आफ्टरवर्ड्स म्हणून सांगता. ही ओबेड गॉड. तो देवाक विधेय जालो, ताच्या ताळ्याक ताणें पाळो दिलो. मेळच्या पयलें की मेळ्ळ्या उपरांत ताणें पयलें तो कांयच नातलें तेळा ताका खंयसर वचोंक म्हणलें कळीत जावच्या पयलें तो ताका विधेय जाता. सो वॉट ही वील रिसीव आफ्टरवर्ड्स तें उपरांत मेळचें
तसं त्या एका जाग्या विशांत ते सांगतात. 1 मिनिट हांव हांगा पॉज करता. सॉरी फॉर द डिस्क्रिप्शन. सो तो कितें आमी पळयता भावार्थाक विधेयपण गरज आसा. भावार्थ तूं भावार्थ आसा म्हणटाय जाल्यार तें विधेयपणान तूं दाखय. देवान कितेंय सांगता आसतना तें तूं कर. वच म्हणत जाल्यार वच. मागणें कर म्हूण सांगत जाल्यार मागणें कर. तूं वचून कितें दी म्हूण सांगता जाल्यार तूं दिवच्याक. सो देव सांगता जाल्यार उलय म्हूण सांगून त्या जाल्यार उलय. प्रोफेसी करूंक प्रोफेसी दिवंक सांगता जाल्यार तूं प्रोफेसी दी. तें देवान करचें, देवान पळोवचें तें जावन आसा. सो विधेयपण तुका भावार्थ आसा जाल्यार भावार्थ म्हळ्यार विधेयपण जावन आसा. भावार्थ म्हणटना म्हाका भावार्थ आसा म्हूण सांगून तूं वगेत बसताय जाल्यार तो भावार्थ न्हय. भावार्थ अब्राहमाक एक काम करूंक, सो विधेय जावंक ताका ते सलय लागली. सो तें आमी उडास दवरचें. ओके. सो तें आमी उडास दवरचें. भावार्थ म्हणटा आसतना विधेयपण. सो देवान कितेंय सांगलें जाल्यार त्या वेळाचेर तें जाता की म्हणलें सवाल तें तुजें न्हय. तें हें जावचें चान्स आसा की म्हणलें तें देवाचेर सोडचें. तुका आपयलां देवान कितें करूंक. फकत विधेय जावचे खातीर देवान तुका आपयलां. उरलेलें प्रतिफळ देवाचेर तूं सोड. देवान सांगलां कितें सांगलां देवान सांगलां तूं भावार्थान येता आसतना प्रतिफळ दिवचें काम जावन आसा देवाचें म्हूण सांगून. सो वील इट वर्क वील इट नॉट वर्क तें तुजें प्रॉब्लेम न्ही, तुजी समस्या न्ही, तुजी जबाबदारी न्ही. प्रतिफळ दिवची जबाबदारी ती देवाची जावन आसा. सो देखून आमी उडास दवरचें. फेथ विदावट वर्क्स इज डेड. तें काम तें विधेयपण दाखोवन दिवचें. तें काम तूं जर करनाय जाल्यार थंयसर तुजो भावार्थाक कितेंच अर्थ ना. सो पेद्रू केदाळा उदकाचेर चलता तसो भावार्थ तो विधेयपणान तो दाखयता. सो फेथ विदावट वर्क्स इज डेड. एका वेळा तो चलना तो जाल्यार ताका चलोवंक जातेंत ना. तो दोंडोळ्ळो जाल्यार सोम्यान ताका सांबाळ्ळो. प्रतिफळ दिवचो कोणें? सोम्यान. त्या उतराचेर तो चलता आसतना नामान आमी पळयता. नामानाक उतार आयलें. नामानाक फर्मान जालें जॉर्दान न्हंयेंत 7 पटीन तुवें बुडोवन उठा जाय म्हूण सांगून तो विधेय जालो. ताका थंयसर तें स्वस्थता मेळ्ळी. सो हर एकी तशेंच देव आमकां कितें सांगता की ताका विधेय जावंक मात्र देवान आमकां आपयलां. आनी तें करता आसतना तें थंयसर अजापां जावची, वाटो उगडचो, बचावी मेळची, स्वस्थता मेळची तें जावन आसा देवाची ती जबाबदारी जावन आसा. तें आमी उडास दवरचें. फेथ रिक्वायर्स कन्फेशन बिफोर वी सी द रिजल्ट. ओके. तें आमी ऑलरेडी आमची स्टडी त्या विशयांत जाली. आयतारा दिसाय आमी पळयलें तें फेथ कन्फेशन डिक्लरेशन ऑफ फेथ इज ऑल अबावट इट. तें भावार्थाची परगट उसारणी जावन आसा. ती स्टडीत ताचेर वचून आसा. कितें देवान अशें म्हळां त्या देखून हांव भावार्थ दवरतां. एब्रामाक बरयल्या पत्रांत 13वा अध्याय 5 आनी 6 वचन तें आमी परतून थंयसर वाचूंक आमी वचना पूण त्या उतरांत आमी पळयता. हर एक देवान बसावणी केल्ले वरवीं तें आमी उसारचें जावन आसा. देवान अब्राहमाक कितें सांगलें? भायर सर आनी पळय मळबाचीं नखेत्रां पळय. ताणें पळयलें आनी ताचेर तो भावार्थ दवरलो आनी ताची ती उसारणी जाली. ताणें ताचें नांव बदलिल्लें अब्राहम आसलें अब्राहाम म्हूण केलें. साराय आसलें सारा म्हूण जालें. आनी तांणी एकामेकाक तेच नांवांनी आपोवंक त्या बदलल्ल्या नांवांनी तांणी आपोवंक सुरू केलें. आनी तशें आपयता आसतना देवान बसावणें दिल्लें तें बसावणें नीज कसो देव तो म्हणलें
तांणी पत्तेरेन ते उसार सांगलें. तूं आनी हांव ताणें सांगलें तें आमी उलयत आसतना, आमी तें आराधनांत म्हणटा आसतना, आमी तें मागण्यांत आमी म्हणटा आसतना आमी तस्यो ताणें म्हणलें तें तो देव आमचो देव प्रतिफळ दिवचो देव म्हणलें आमी उडास दवर तें सांगता आसतना ताची जबाबदारी ती जावन आसा. कितें ताची जबाबदारी जावन आसा तें नीज करचें. सो देखून कितें जावंक आसा तें आमी पातयेवया. कितें सांगलां ताणें ताचेर पातयेनी दवरया. सो आमी तें उसारचें. एक नवो भावार्थ आमचें तें आमच्या सभा वाडच्या विशयान, सभेंत आत्मे येवच्या विशयान, आमचें बिल्डींग प्रोजेक्ट कंप्लीट जावच्या विशयान तें आमी पळोवया, तें उसारया. मागचें मात्र न्ही, आमी भावार्थान सांगया. देवान सांगलां देखून देव दिवचो देव जावन आसा. देव आमकां आशिर्वाद करचो देव जावन आसा. आमी मागलां, आमी मागलें दिवचो देव जावन आसा. कितें आमी मागता तें तो दिता. उंडो आमी विचारल्यार तो उंडो आमकां दिता. बिल्डींग आमी विचारता आसतना बिल्डींग आमकां तो दिता. आमकां पयशांची गरज आसा ती आमी ताचे कडेन विचारता आसतना तो ती वदक सून दिता. आमी विधेय जाता आसतना आमी ती ताच्या त्या गुणांक सरी जावन आमचे ती भावार्थाची परगटणी, ती उसारणी आमी ती धरण रावता आसतना एकामेकाक आमी सांगता आसतना देव बरो म्हूण सांगता आसतना, देव विश्वासी म्हूण सांगता आसतना, देव ताणें सांगलें तो करता म्हूण सांगता आसतना आमी एकामेकाक उत्तेजन करता आसतना देव सकयल पळयता. ही इज रिस्पॉन्सिबल. तो जावन आसा जबाबदार. आमी भावार्थान आमी ताचेर विश्वास दवरून आमी पातयेन ताचे कडेन मागता आसतना, ताचे कडेन सांगता आसतना आनी एकामेकाक तेंच पातयेवंक आमी सांगता आसतना तो एक व्हडलें काम करचो देव तो जावन आसा. सो मार्काच्या सुवार्तेंत 11व्या अध्यायांत 23-24 वचन तें एक उडासाक आमी हाडयेत. तें पूर्व एक दोंगर वचून दर्यान पडच्या विशयांत तो सांगता कितें तूं तें मागताय तें तूं पातये आनी तूं उलय. जर तूं सांगताय भावार्थान तें जाता म्हूण सांगून देखून परत ते एक उतार उडासांत आमी दवरचें जावन आसा. देव विश्वासी म्हणून अब्राहमान आनी सारा ती पातयेली आनी एकामेकाक ती आपोवंक लागली. साराच्या मोतींत अब्राहमाचें तें नवें नांव फादर ऑफ द नेशन्स तें तिच्या मोतींत आसलें. साराक तो आपयत आसतनाय ती बसावणी ताचें थंय आसली. भायर पळयत आसतना ती एक खंडीत ती म्हणटाली जबेर तें बरयल्लें आमकां पळोवंक मेळना. पूण देवाच्या उतरान तें सांगल्लें आसता आसतना आमी तेंच करचें. आमच्या भावार्था प्रमाणे तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जाव म्हूण सोमी आमचे कडेन तो म्हणून. सो फेथ तें थंयसर needs single-minded perseverance. Romans chapter 4 verse 20 एक घडी वाचया आनी उपरांत हाची स्टडी हांव आखेर करतां. रोमाघरांक 4 अध्याय 20वें वचन. देवाचे बसवणे विशीं तो बिलकुल दुबावलो ना. बदलाक भावार्थांत बळवंत जावन देवाक तो वाखणूंक लागलो. तो बिलकुल दुबावलो ना. वेळ वेता आसतनाय तो बिलकुल दुबावलो ना. तो 75 वर्सांच्या प्रायाचेर ताका बसवणें मेळ्ळें. 100 वर्सांच्या प्रायाचेर तें बसवणें नीज जालें. तो केदींच दुबावलो ना. तो पातयेलो. देवान सांगलां तर ती फुलफील करची जबाबदारी ताची जावन आसा. सो देखून
आमकां दिल्लें दर्शन, आमकां दिल्लें ते उतार, आमकां दिल्लें तें प्रवादन, तें घट्ट धरून देवा हें हांवें घेता, तुवें तुजें हांव आयिल्लें म्हूण हांव घेता, तुज्या स्वभावाचेर हांव पातयेतां, तुज्या गुणाचेर हांव पातयेतां, तुज्या त्या सोल्ल्याच्या त्या गुण स्वभावाचेर हांव पातयेतां. सांगिल्लें तूं करताय, तूं सांगिल्लें तूं करताय. म्हज्या पत्नीच्या स्वस्थते विशयान तूं म्हजे कडेन उलयलाय, म्हज्या घरकाराच्या स्वस्थते विशयान तूं म्हजे कडेन उलयलाय, आनी तुज्या स्वभावाचेर हांव पातयेतां, तुज्या सत्तेचेर हांव पातयेतां, तुज्या उतराचेर हांव पातयेतां. तें आमी धन रावचें. बिलकूल दुबाव नासतना आमी रावूं जाल्यार देव काम करता. आनी लास्टली फेथ वर्क्स थ्रू लव ह्या विशयान ती आमी सबार फावटी तें उतार आयकलां. गलातकारांक बरयल्ल्या 5व्या अध्यायांत 6वें वचनांत तें सांगता तें जाल्यार वाचचें जाल्यार एक फावटी सबार फावटी आमी वाचलें तें उतार जावन आसा. देखून जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसलेल्यांक सुन्नत आसोनी उपकारना ताचे थंय उपकारता मोगा मरिफात वावुरता तो भावार्थ. सो मोगा मरिफात वावुरता तो भावार्थ. सो मोग नासल्यार भावार्थ आसना. आमी कोणा त्या मोगान आमी मागता आसतना, मोगान एकामेकाक आमी पळयत आसतना, मोगान एकामेकाचेर तें प्रवादन आमी उलयत आसतना, स्वस्थता आमी मागता आसतना, मागण्याचे आशिर्वाद आमी मागता आसतना थंयसर भावार्थ काम करता. आमी मोग केल्ले वरवीं, मोगान आमी बरें आशेवचे वरवीं, मोगान आमी एकामेकाच्या आमच्या भावा भयणींचेर स्वस्थता आमी उसारता आसता. सो हें सर्व आमी मतीन दवरून देवाचेर आमचो भावार्थ दवरचो. आनी कितें आयच्या ह्या स्टडींत मस्त डिस्टर्बन्स आसल्यारय देव ताचे उतार तें धरणीर पडोवंक सोडना. आमी पातयेवया. आमकां कोणाक कितें देव ऑलरेडी उलयलां तें आमी घट्ट धरया, भावार्थान पातयेवया. दीस स्क्रिप्चर इज फुलफिल्ड इन युअर हियरींग. तें जर तुका देव सांगता जाल्यार, तुज्या भावार्था प्रमाणें तुका जावं तुका म्हणटा जाल्यार तुवें आपणूक जावं तें देव तुका सांगता जाल्यार त्या तेगांयच्या आमी उदाहरण पळयल्ल्या त्या संगतीन आनी हेरांचेर तांणी तें इनिशिएटीव काडलें. जेजून तांकां आपणूक ना, पूण तांणी जेजू सरशीं तांणी येवचें, जेजूक आपडचें आनी त्या आपडणे मुखांत ताणें गूण करचें. तांणी थंयसर ते एक अवकाश रचून दिलो सोम्यान काम करचें. तांच्या मागण्या मरिफात जावयात, बार्तिमेय आसा ताच्या मागण्या मरिफात, ताच्या भावार्थाच्या त्या मागण्या मरिफात, भावार्थाच्या त्या विनती मरिफात ताणें जेजून काम करूंक अवकाश करून दिलो. जर तो वगेच रावतो, दुसऱ्यांनी सांगता आसतना वगेच बसलो, ताचें मिरेकल ताका मेळटें नासलें. ताचें नांवूय थंयसर देवाच्या उतरांत आसतना, पूण ताणें केल्ले वरवीं ताचें नांव थंयसर बरयल्लें आमी पळयता. स्वस्थता मेळ्ळी आमी पळयता. जेजू रावून थंयसर गेलो ना जाल्यार जेजू ताच्या वाटेन चलतो आसलो. कानान स्त्री जाल्यार तशीच. जर तिणें सोन सोडुल्लें, ती उठून गेल्ली जाल्यार तिका तिचें नांव थंयसर आसतना, तें गडीत थंयसर आसतना तें आमचे खातीर बरयलां, आमचे खातीर बरयलां. आमचो भावार्थ त्याच प्रमाणे आसोंक आमचे खातीर थंय बरयलां. आमी शिकोंक त्याच्या मरेफात आमचो भावार्थ कसो दवरूं जाय म्हणून आमी शिकचे खातीर खंयचेय ऑफेन्स घेनासतना देवाच्या उतरान देव कितें सांगता की तें ताचे खातीर राखून तें घेवच्या खातीर. सो देखून आज आमी सोम्या मुखार येवया आनी ताका सांगया, सोम्या जें कितें आमचे सांगाता तूं उलयत आसाय येदोळ पर्यांत, ह्या फाटल्या वर्सांनी जावयेत, दर्शना मुखांतर जावयेत, दुसऱ्या देवाच्या सेवकां मुखांतर जावयेत, हांगासर गेस्ट जावन आयिल्ल्या प्रवाद्या मुखांतर जावयेत. तूं आमचे कडेन कितें उलयलाय तें आमी सांबाळून दवरूंक आशेता.
तें आमकां पळोवंक जाय जाय. आमच्या बाबार्थांत तो वाडचो काम करचो तसलो बाबार्थ जावचे खातीर कितें उणेंपण आसा की तें तूं भरती करून दी. आमकां तुजे सांगाता वेळ करसूंक तूं फावो कर. उतार आयकोंक, उतार ध्यान करूंक आनी उतरां मरिफात तो बाबार्थ आणकी चड बळवंत जावच्याक. अब्रामाचो बाबार्थ बळवंत जाल्ले बरें आमचोय जावचे खातीर तूं साध्य कर. तें आमच्या भावार्थांत आमी रीच आवट करया. हर एकली कितें पूण आमकां आमच्यो गरजो आसात. आमच्या कुटुंबांत कितें गरजो आसात, आमच्या कुटुंबांत कितें स्वस्थतेची गरज आसा, सभेंत कितें जावचें आसा तें सक्कट घेवन देव आज उलयता आसतना आमी ताचे मुखार येवया, मागण्यांत समर्पण दिया. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो पात्येनेचो सोमी, तूं आमचो बाप, आमचो मोगकरचो बाप. तुजे थंय कितेंच बदलावण्याची सावळी सयत ना. सोमी तुजे तावन सर बरी देणी ती येवची जावन आसात. आमी कितें मागता तें तूं दिताय. आमी उंडो मागता आसतना आमकां उंडो मेळटा. सोम्या तूं जाणाय हांगासर सबारांच्या घरांत स्वस्थतेची गरज आसा, तुजे आपणण्याची गरज आसा. सोम्या आमी मागता तें तूं दी म्हूण मागता. भावार्थ थंयसर उठोवन दी, एक्टिवेट जावन दी. सोम्या आयच्या दिसा भावार्थ आतां हें उतार आयकत आसतनाच म्हूण तुवें ते दीस सांगलें सिनेगॉगांत आनी तूं बदलूंक नाय. सोम्या आयच्या दिसा आमी भावार्थांत तुका पळयता, स्वस्थते खातीर तुका पळयता, फायनान्शियल ब्रेक थ्रू खातीर तुका आमी पळयता, आमच्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर तुका आमी पळयता. सोम्या तांकां तुवें वदक्षण दिवचे खातीर वाट उगडचो देव तूं जावन आसाय, अजापां करचो देव तूं जावन आसाय. आमच्या बिल्डींग प्रोजेक्टा खातीर तुका आमी पळयता. ह्या वेळाचेर सभेच्या वाडावळे खातीर आत्मे बचाव जावचे खातीर आमी पळयता. आमच्या शहरांत तुजें एक वर्तें काम जावचे खातीर आमी तुका पळयता. सोम्या उज्ज्वला खातीर तुका आमी पळयता. सोम्या भावार्थान तुजे कडेन आमी मागता तुजे आशिर्वाद, तुजो स्पर्श आमकां जाय. आमी तुका स्पर्श करूंक, तुका आपणूंक आमी आशेता. तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावं, तुज्या आशे प्रमाणे, तुज्या अत्रेगा प्रमाणे तुका जावं म्हूण तुवें सांगलें. तुजे सशीन आयिल्ल्याक तुवें फाटीं धाडूंक नाय. भावार्थ विणें देवाक मेसवंक जायना, पूण देवा सशीन जीं येतात ती देव आसा आनी तो ताका सगळ्या काळजान सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिवचो, इनाम दिवचो, रिवॉर्डर तो जावन आसा म्हूण तुवें तुज्या उतरांत आमी आयकलें आनी आमी पातयेता. सोम्या आमी पातयेता. नितीवंतांचें मागणें तें तुजी दादोसकाय म्हूण सांगता तुजें उतार. आमी पातयेता, आमी मागणें करता आसतना, आमी अत्रेक उसारता आसतना आनी तुका महिमा जावच्या खातीर आमी आशेता आसतना. सोम्या तें तूं दिताय, त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमकांच तुज्या हातांत समर्पण दिता. हरी एकल्या सोम्या अजापांचो देव तूं जावन आसाय. तुजेर आमी दवरता आमचो भरवसो. सोम्या आयच्या दिसा तूं अजापां कर. सोम्या आयच्या दिसा ह्या घडये अजापां कर. कोणा खातीर आमी मागता की तांचेर तुजो हात तूं दवर. तांकां आशिर्वाद दी, तांकां समाधान दी, तांकां स्वस्थता दी, तांकां वायटांतलें सांबाळ, तांकां जैत तूं दी, तांकां वाटो उक्त्यो जावन दीत, नव्यो वाटो उक्त्यो जावन दीत. सोम्या वाटो उक्त्यो जावन दीत, दारां उक्तीं कर, जैत लाबोवन दी. तुजेर आमी पातयेता. तुका जावन दी महिमा मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन.